भगवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्या वरवीं ती गर्भेस जाली. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे मुझे थंय जाव. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदे जियेलो. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजी सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भगवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर प्रार्थुया. ही सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ल्या वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा जाल्या. ताज्या कश्टान आनी क्रुसा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावशे. तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी होत म्हूण आमी मागताव. त्याच क्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीच्या दयेन म्हाका दिलाय. तुज्या तबेन म्हजी मोत उजवाडाय. म्हाका राख सांबाळ आनी चलय. आमेन. मातेवा प्रमाणे शुभ वार्ता अविश्वासो वळतीस आनी 3 आज सकाळीच्या वेळार घेवया आमी हे उतार. परतून म्हणटा मातेवा प्रमाणे शुभ वार्ता अविश्वासो वळतीस आनी 3 मॅथ्यू चॅप्टर 6 वर्स 33 ह्या विशयाचेर आज आमी नियाळ कर. आमी देवाक अर्घा दिव्या सकाळीच्या वेळा. बापाक पुताक पवित्र आत्म्याक अर्घा दिव्या. पवित्र आत्म्याचो आदार घेवन हो सकाळीचो वेळ आमी आराम करूंक जाय. आज आमी उलोवंक जाय पवित्र आत्म्या लागीं. पवित्र आत्म्या आज चलची वाट म्हजी उगडापणाक हाड दाखय. कित्याक हांव अस्कल जाते आसा. कित्याक संवसारान कश्टा वयर कश्ट इराराय बेसराय अस्कत काय अडकळ्यो दिसान दीस आमच्या जिवितांत जैत वर्ते आसा. कन्फ्युजन कितें करचें म्हण कळीत ना. खंय वयचें म्हण कळीत ना. पारगांवांत वयचें गी इंडियाक येवचें गी हांगा रावचें गी बिजनेस करचें गी आयचो दीस कशें चलोवन व्हरचें भुरग्यांक कशें पळोवचें. आज कुटुंबांत केदाळ समाधान येता जायती घडिता आमच्या मतींत आमी चिंतून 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 नियाळ आमी थकोन गेल्या. ह्या सकाळीच्या वेळा आज सगळं जिवी सोमेच्या हातांत दिव्या आनी देवाक अर्घ दिव्या वाकणया. कित्याक रसल्या देवाक पसूंक कळीत आसा. वैमुच्या मोगाच्यान रसला देव पसूंक कळीत आसा जाल्यार त्या देवा समोर त्या देवा सांगाता देवा थंय आमी विस्वासान आनी भरवशान रावूंक जाय. जायते फुडें आमकां भरवशान आनी विस्वासी देवा सांगाता रावूंक जायना. आमी सगळे हालतांव आमचो भावार्थ दंडळटा जाल्यार देव म्हज्या आनी तुज्या पक्षान आसा. देव म्हज्या आनी तुज्या पक्षान आसा म्हळ्यार म्हज्या आनी तुजें नांव ताच्या हाताच्या तळटाचेर ताणें खांतयलां. विस्वासी देव हर एका दिसा आपल्या भुरग्यांचेर तो नदर लावन आसा. तूं भायर वता आसतना तूं भितर वता आसतना तुजो देव तुका राखता आनी सांबाळटा म्हणलो विस्वास आज म्हज्या आनी तुजें तें आसूंक जाय. थोडे घडिता वेळार म्हज्या मोगाचे न्हू खंयची आन्सर नातल्या बरी आसता आमच्या जिवितांत. जायते मागणे करतात. कालच राती हे भुरगे ऑस्ट्रेलिया येता इतले रडटाले गी हांव म्हजी मम्मी डॅडी गांवांत सगळे मागणे करतात. कित्याक म्हाका एक काम मेळना. थोडे क्वेश्चन आन्सर ना. बट देवाच्या ओन टायमार देव त्या क्वेश्चन आन्सर दिता.
देव कळून दाखयतलो देव जावन आसा. इस्रायल परचेनी मोयचे फुरपुरले कित्याक म्हळ्यार आमकां मरोंक हांगा हाडलाय गी, मुखार दर्यो फाटल्यान फारावेचें सैन्य आमकां मरोंक हाडलाय गी. तेव्हा तांचो ताळो परतून आयकलो. मोयजेक म्हणलें तूं कित्याक शांत रावलें, तुज्या हातान बेतकटी आसा ती दर्याक मान सोड, ओडना ती फुरपुरते रावूं दी. आमी फुरपुरल्या तक्षण देवा टेन्शन जायना म्हज्या मोगाचेर. ते विस्वासी ताच्या ओन टायमार तो तुका वयर काडटलो, सगळ्या बनगणितान बंदरांत सुटका लाभयतलो. आज म्हणटा मॅथ्यू चॅप्टर 6:33 पळया, देखून सोदा तुम्ही पयले देवाचे रास, देखून तुम्ही सोदा पयले देवाचे रास. आनी कितें म्हाका तुका गरज आसा, तुज्या भुरग्याक काम जाय गी, आस्पिडा बरी जाय गी, इवन कितले कश्ट म्हणजे जिवितान आसा. तुम्ही चिंतीन आमी हांगा हांव युट्यूबर हांगा रावला जाल्यार हर ये पिडा म्हज्या आंगार घेवनूच म्हज्या मोगाचें हांव प्रीच करता आसता, तांकां ना जाल्यार हर एक दीस पिडेचे नदर लायन आसतना ह्या कुर्सार उमकाडले जेजूचे नदर लावन हर एक दिसा बरोसची उतरां म्हज्या मोगाचें न्हू आमचो भावार्थ वाडोवची उतरां हर एक दिसा आमी हांगा तो उत्साह ते आसता. कित्याक म्हळ्यार कळीत आसा देव विस्वासी, देव केदीं सोड घालना, देव विस्वासी, देव केदीं सोड घालना. उतार आमकां म्हणटा की देखून सदां तुमी पयले देवाचे रास आनी ताची खुशी आनी ह्यो सर्व वस्तूय तो तुमकां दितलो. सदां पयले देवाचे रास. आज तेव्हा कळीत आसा कितें दिवचे, कशें चलोवन वरयचे, आज सगळें देवाक कळीत आसा. धर्मच्या मोगाचेर आज सकाळच्या वेळार ताचे रास आमी सोदून घेवया, ताची खुशी कितें आमी सोदून घेवया. आनी जी कितें जाय देव म्हज्या आनी तुज्या जिवितांत तो फावो करतलो. ह्या बरोवशीचे उतार आज मानून घेवन सगळे म्हज्या फाटल्यान म्हणा, देखून सदां तुमी पयले देवाचे राज, देखून सदां तुमी पयले देवाचे राज, देखून सदां तुमी पयले देवाचे राज, देखून सदां तुमी पयले देवाचे राज आनी ताची खुशी, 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 आनी ह्यो सर्व वस्तूय आनी ह्यो सर्व वस्तू तो तुमकां दितालो, तो तुमकां तो दितलो, तुमकां दितालो, तो तुमकां दितलो. आनी ह्यो सर्व वस्तू तुका कितें जाय तो देव आपल्या पुत्र जेजू क्रिस्त मारिफात तुका फावो करतालो. त्या खातीर सकाळीच्या वेळा आमच्या काळीस आमी उक्ते करया, दोळे आमचे दांपया, प्रत्येक तरा त्या पवित्र आत्म्याक उलो मारया. दैवी सत्याच्या पवित्र आत्म्या आज मुझे देवने म्हाका शिकय, म्हाका गाईड कर, म्हाका लीड कर, आज म्हज्या आदारा पाव. कित्याक म्हळ्यार आज कन्फ्यूज एकडे दोळे दांपा, जायती म्हणून स्ट्रगल करनासा तुमी, जायते कन्फ्यूज जावन सकाळीच्या वेळा आसा. खंयच्या डॉक्टराले वयचे, फर्स्ट कितली वखदां केल्यारय म्हजी पिडा बरी जायना. आज घराच तूं स्ट्रक जावन आसाय, कोर्स करचो गी, कामाक वयचे गी, बारगांवांत वयचे गी, बिजनेस करचे गी, कन्फ्यूज. आज चंचल जावन आसाय, तेदस्पर जावन आसाय, फाटली घडी तर चिंतून चिंतून तूं करगाते आसाय. सकाळच्या वेळा सगळ्या समयाच्या समोर दी, समयाच्या समोर दी. सम्या तुझे राज आनी तुजी खुशी सोदून काडूंक म्हज्यान जायना, आवश्यक जाता आसा. ए जेजू म्हाका धैर्य दी, म्हाका बळ दी, म्हाका घटाय दी. धाड तुज्या आत्म्या, पवित्र आत्म्याचो ताळो आयकवया आनी मागया वेळा पवित्र आत्म्या म्हज्या आदाराक घे, म्हाका शिकय, म्हाका शिकय. संवसारी वस्तू सो, संवसाराचे सक्ते सो, संवसाराचे पदवे सो, अनेक ताळो हांवें आयकनाशे. सर्गीचो ताळो पवित्र आत्म्या आज तुजो ताळो आयकोंक म्हाका आदार दी, बळ दी. म्हणून सगळे तुजे हारबार, सगळे तुजे अस्कतकाय, सगळे तुजे उण्यापण, सगळे तुजी इराराय, सगळे तुजी अडकळ्यो सकाळीच्या वेळा सगळे ते मोदी कितें भरून आसा सगळे सकाळच्या वेळा समयाचे ते सरेंडर करया. आनी ताका अर्घ दिता आसतना प्रत्येक तरा दैवी सत्य पवित्र आत्मा तूं लीड करतलो, गाईड करतलो. आनी पवित्र आत्मा तुका म्हणटलो पुता हीच ती वाट, ताचे चलोन वोर. आज हीच ती वाट, वाट खंयची? जेजू वाट तुज्या जिविताची, जेजू वाट तुज्या जिविताची, जेजू वाट पयले सोद देवाचे रास आनी ताची खुशी. आज सगळे तुजी वाट जेजू उक्ते करतलो. दोळे आमचे दांपया आनी सगळे विश्वासान म्हणया. हे बापाचे
जेजूच्या आत्म्या जेजूच्या आत्म्या ये मोगाच्या आत्म्या मोगाच्या आत्म्या ये बापाच्या आत्म्या ये जेजूच्या आत्म्या ये मोगाच्या आत्म्या मोगाच्या आत्म्या ये बापाच्या आत्म्या जाणेकले उलमान माग्या वळा सर्गीच्या पवित्र आत्म्या आमका भितरला घटाई दी आमका सकत थी आमका बळ थी सगळ्या गुण्यापणांका सोडे आमच्या हर एक दिसा जैतवरची काळोखाची अंतराची हिराराची हसकंतीची पदवी आमका सण सुद्या वळा ये बापाच्या आत्म्या म्हणून माग्या We praise and thank you, Jesus. Glorify your name, Lord. ये मोगाच्या आत्म्या ये मोगाच्या आत्म्या Hallelujah, hallelujah, hallelujah. We praise you, Jesus. We glory, hallelujah. Shabantara Maria Makantala Gloria Rama Shantara Maria Makantala सर्गीच्या मोगाळ बापा या सकाळीच्या वेळात आम्ही मागता तार तुझं पवित्र आत्म आम्हा सर्वांचे पिढेन वळवळतल्यांचे तुका गळोच्या कुटुंबाचे निराशपणाचे त्याला कुटुंबाचे आज सकाळीच्या वेळा एक नवी सगत आमच्या जीवितार देवे प्रत्येक नवे मन नवे काळीज तू आमका रसून दे सगळ्या संकटातून आमका सुटकाला पाहिजे सगळ्या फतकडातां सगळ्या फतकणीतां सगळ्या अष्टकैतां सगळ्या इरारातां सगळ्या असमाधानातां सगळ्या वाईटातां सर्गीच्या मोगाळ बापा जेजूच्या नावान पवित्र आत्म्याच्या उदयशी आमची काळजां मनां वसवाडू दे आमचे जीवित आशीर्वादाचे जाऊ दे दैवी सत्यान आज तू आमका भर दैवी पदव्यान तू आज आमका भर दैवी ज्ञानान तू आज आमका भर सर्गीच्या मोगाळ बापा जेजूच्या नावान आज आम्ही मागता जेजूच्या नावान आज आम्ही मागता सर्गीचे सगत आमच्या वळण द्या वळा सर्गीचे सगत आमच्या देवान द्या वळा सर्गीचे सगत आमच्या देवान दे हे पवित्र आत्म्या सर्गीच्या आत्म्या सगळं आमच्या भितर खाऊचणी आमच्या भितर असतो भिरांत हसकाय असमाधान हडकळ्यो हडसण्यो हिराराय सगळं सण सुद्या वळा सकाळीच्या वेळा सुम्या तुझ्या भरोश्यावर तुझ्या पाद्यवर देश आज आम्ही आराम करत असताना तुझ्या भाग्यवंत रक्ताचे सगत आज मागून घेत असताना देवसरा खाळोखाच्या पदवी हडकराच्या पदवी वाईट सत्य कसलेच अधिकार ना तुझ्या अमोलिक रक्तान आज सगळं निताळ कर आशीर्वादित कर जेजू तुझ्या स्पिरिटान आमकां भर जेजू तुझ्या पदव्यान आमकां भर जेजू तुझे नदर लावन देश आम्ही आज आराम करता तुझे नदर लावन पवित्र आत्म्याचो ताळो आयकून आज आत्म्याच्या सत्यान आम्ही चलता आत्म्याच्या सत्यान आम्ही चलता तुका महिमा जेजू तुका वाकणी जेजू तुका पदवी जेजू तुका होगळाप जेजू तुका स्तुती जेजू तुका आराधन जेजू तुका एकलाच आम्ही स्तुती करता जेजू तू आमकां सोलोन व्हरता तू आमकां सोलोन व्हरताय तू आमकां सोलोन व्हरताय तू आमकां सोलोन व्हरताय तू आमकां सोलोन व्हरताय सुम्या सोलोन व्हरताय जेजू पवित्र आत्म्या तू आमकां सोलोन एक घडी आमचो हात आमच्या काळजात दवरया आमच्या मोदीं जायतीं चिन्नां आसा
जायते ते दसपर जावची चिन्ह आसा, गावशणीची चिन्ह आसा, खंतीची चिन्ह आसा, हस्कतके चिन्ह आसात. आज दीस आराम करूकच नाका. एक थराची फेसराय ती आमकां सण सुदी आवडा, सण सुदी आवडा, सण सुदी आवडा, सण सुदी. दैविक आत्मा आमच्या जिवितान काम करू देवळा, दैविक आत्मा आमच्या जिवितान काम करू देवळा, दैविक पदवी आमच्या जिवितान काम करू. देवसरा अधिकार ना, देवसरा अधिकार ना, काळोखाच्या पदवी अधिकार ना. जेजूची सगत दैवी सगत तुका आमकां स्पर्श करू दे, स्पर्श करू दे, स्पर्श करू दे. सकाळीचो वेळ एक आशीर्वाद असो, बेसम असो, सगळो दीस परमान्न देवाच्या सावळ्यात रावो. ताच्या थंय आमी एक सोन जियो, ताच्या उतराक कान दिवन उतरा प्रमाणे जियो. त्या पवित्र आत्मा आमकां आदार दिवं दी, बळ दिवं दी, कृपा दिवं दी. सगतला मध्ये, सगतला मध्ये आमची आरसाय आमकां सण सुद्दां आयच्या दिसा मागण्याचे स्पिरिट असो पवित्र आत्मा, भावार्थाचे दिव्य जाल्लो पवित्र आत्मा, सर्गीचे सगळं अनुभव करून शिकवसो पवित्र आत्मा लीड करू दी, गाईड करू दी, आदार पावूं दी. आमेन. मगरचनो आयचो दीस एक आशीर्वाद असो. कित्याक म्हणल्यार हर एक दिसा आमी सकाळी उठून निराश म्हाका भलायकी ना, म्हज्यान जायना, कशें चलोवन व्हरचें, कितें करचें, म्हज्या भुरग्यांक कशें करचें, रीण केन्ना फारीक करचें. सदांच सकाळी उठला तक्षण आमच्या मोतीचेर वचचें, उठल्या तक्षण पवित्र आत्म्याच्या ध्याना खातीर मागा, मागा. पवित्र आत्मा तुका सुसयता, सुसयता. पवित्र आत्मा तुका आदार दिता. त्या खातीर उतार आमकां भोव आपुरबायेचें म्हणटा गे. कोलेस्काराच्या पत्रांत 23:12 पण कोलोशियन चॅप्टर 3:12 ह्या संवसारांत आमी अस्कत जावन आसा वय. कित्याक म्हणल्यार बळवंत आत्मा तुज्या आदाराक हर एक दीस आसा. अस्कत हांव अस्कत अस्कत म्हणल्या तक्षण जायना. तुजे भितर पवित्र आत्मा वस्ती करते आसा. सांत पावल म्हणटा गे पयल्या कोरिंथरांत 23:16 अशें म्हणटा गे देवाचो पवित्र आत्मा तुज्या भितर आसा. देवाचो पवित्र आत्मा तुज्या भितर वस्ती करता, वस्ती करता. हांव एक तुमकां घडये सांगता. म्हज्या मगाच्यानो 24 years असो तरणाटो एक दुबय वचून आयलो. थंय काम मेळोंक ना आनी कश्टाक तो सांपडलो, कश्टाक तो सांपडलो एका गांवांत. आनी तो एक समस्येक सांपडलो की मुखार वचूंक वाट ना, पाटी येवंक वाट ना, खंयच ना. कंगाल जावन चंचाल जावन म्हज्या मगच्यानो ताणें जर एक दिसा मागणें करूंक सुरू केलें, सोम्या म्हाका एक वाट दाखय. हांव कंटिन्यू मागून आसा, सकाळीं मागणें आयकते आसा, वर्ड हांव उचारते आसा. सोमी कितें हांव स्ट्रक जाला, कितें हांव स्ट्रक जाला. एक दीस पवित्र आत्म्यान ताका सुचयलें की तूं काल्याक आज इतलें टेंशन आसा, तुका जाणवाय आसा, गिन्यान आसा, तुवें जाय जाल्लें करियर. यूट्यूब उक्तें करता आसतना केक करची आयडिया ताका मेळ्ळी. पळय ताका दिसपट्ट्याक रासाक पवित्र आत्म्यान एक वाट दाखोवन दिली आनी म्हणलें की तुवें केक कर. आनी एक दीस ताणें बरें करून घराच केक केली आनी ताच्या कुटुंबादाराक ती वांटून दिली. तांकां सण एकल्यान ती केक बरी लागली आनी ती जाल्यार खंय तर हाडली ही केक. ताणें म्हणलें हांवेंच केली. कोणें बिलीव करूं ना, कोणें पातयो ना. आनी ताका कळ्ळें की ही केक टेस्ट आसा. म्हाका एक देवान केक करचें तेणें दिला. हर एक दीस सकाळीं वेच्या मिसाक ताणें हर एक दीस वर्ड ऑफ गॉड वाचचें, हर एक दिसा देवा संग ताणें रावचें. म्हज्या मगाच्यानो केक करूंक सुरू केली, सुरू केली, सुरू केली. जायत्या लोकांक ताणें केकी वांटूंक सुरू केलें. म्हज्या मगाच्यानो आज बोटीर बऱ्यांतल्या बऱ्या कामार आसा. मात्र न्हय की त्या केक करचें मात्र न्हय, बरो कुक जावन त्या सुद्दां बऱ्या सांबाळा, बऱ्या हुद्द्यार, बऱ्या जाग्यार तो त्या सुद्दां वावर करना आसा. कित्याक हे उतार हांव तुमच्या मुखार म्हणटा म्हणल्यार तो म्हणटा म्हज्या कश्टाच्या टायमार 2 वर्सां हांव शिकलो युट्यूबार पळयलें आनी खंयचो कोर्स केलो. हांवें जायते पयलीं शिकलां. हांव कोर्स केलो आनी कितें केलें, हांवें केक करूंक सुरू केली. हांव केक करता करता आसतना हेर कुकींग करूंक सुरू केलें हांवें. आनी कितें सायड आनी कितें करूंक सुरू केलें. 2 वर्सां म्हजो बिजनेस रन जालो. हाय मट्टार हांव पावलो, उंचल्या जाग्यार हांव पावलो. जायते पयशे कमोवंक सुरू केले हांवें, जायते पयशे कमोवंक सुरू केले.
मागीर एका शिप्पार हांवें इंटरव्यू दिली. आज त्या शिप्पार बऱ्यान त्या बरें काम देवान म्हाका फावो केलें. म्हज्या मोगाचेर आमी चिंता आमचें कांयच जायना, आमी चिंता आनी केदां वयर येवचें, आमी चिंता हांव फेल, हांव चिंता जावं फुरो हांव पिडेस्त. म्हणजे म्हाका कळीत आसा म्हज्या मोगाचें कॅन्सर पिडेस्त, 3rd स्टेजीर आसता पिडेस्त. म्हज्या मोगाचें न्हू किमोथेरपी घेता आसतना कोण हर एक संवसारांतल्या लोकां खातीर मागतालो. तो कॅरिस्मेटीक न्हय, तो जावं फुरो सद्दां रितीर गेल्लो मनीस न्हय. जे सुमार वर्सां पयलीं हांव पळोवंक गेल्ल्या वेळार तो म्हणटा सिंपल मनीस. हांवें जाल्यार कोंतान तेर्स करतय कित्याक म्हूण विचारल्या वेळार तो म्हणून गे म्हाका 3rd स्टेज कॅन्सर ब्रदर, म्हज्या वयर 4th स्टेज कॅन्सरीर असले भाव भयणी आसात, लास्ट स्टेजीर असले भाव भयणी आसात, तांचे खातीर निरंतर हांव डिवायन मर्सी रोसरी उण्यान उणें दिसा 5-6 पटी करता. नॉर्मल असले आमी कितले करता असो मागण्या आज आमी हे कॅन्सर 3rd स्टेजीर असतो भाव. आमी गिन्यान आसा, आमकां बळ आसा, सकत आसा, आमचो वेळ आमी खंय उगडयता आसा. म्हज्या मोगाचें भावाची चिबीत लास्ट अनेक पटी हांव मेळोंक गेल्ल्या वेळार तो म्हणजे दिसा 12 पटी हांव डिवायन मर्सी रोसरी करता. कोणा खातीर म्हजें एकच एक रोसरी करिना हांव. म्हाका कळीत आसा मॅथ्यू चॅप्टर 6:33 सोद पयले देवाचें रास आनी हे सगळें तुका मेळटलें. देवाची खुशी आनी देवाचें रास म्हणल्यार कितें? देवाची भुरगीं कश्टांत आसा, देवाची परसां कश्टाक वळख जावन आसा. देवान आमकां तालेंतां दिला, देवान आमकां गिन्यान दिला, देवान आमकां बळ दिला, देवान आमकां सकत दिला. आज जांफुरो परतर म्हणटा हांव आमकां ल्हानशी पिडा, लोक संवसारांत वळवळटे आसा, लोक कश्टांत आसा. आज तुका एटलिस्ट 30,000चें काम आसा. परगांवांत कितले भाव भयणां काम आसना, कामाच्या सोदनेर आसा, तांची विसा कट जाता आसा, नाजाल्यार इंडिया वचचें पडटा. तसले समस्या कितले लोक नागी. आमी आमचे समस्ये व्हडले म्हण चिंतून आसा. देवा म्हजे कश्ट केदाळा परिहार जाता, म्हजे समस्या केदाळा परिहार जाता. म्हज्या मोगाचेर तुजे समस्या देवा कळीत आसा. तूं करगोण चिंता करून बसनाका आनी तुजो वेळ उगडय नाका. फाल्यां हो वेळ मेळना, फाल्यां हो टायम मेळना. म्हज्या मोगाचेर म्हाका कळीत आसा ह्या भावा लागीं हांव उलयल्ल्या वेळार हांव विचारल्या वेळार कशें तूं कितल्या वर्सां तो मागण्यांत आसाय. तो म्हणा लागलो गे ब्रदर, तेन्ना यूट्यूबर नासलें, ब्रदर हांव खंयच्याय रितीन वचूना, ब्रदर हांव खंयच्याय मागण्याचो मदीं वचूना. जाल्यार डिवायन मर्सी टेर्स केदाळा केदां अप्रूव हांव करतालो. जेन्ना म्हाका कॅन्सर आयलें तेन्ना म्हाका कळ्ळें की कितलो टायम हांवें वगडयला, कितलो टायम वेस्ट केला. ब्रदर हांव म्हज्या फ्रेंडा सांगात रात भायर आसतलो, कितलो वेळ संवसारांत हांव खर्च कर गंमत काय खुशाल काय आनी त्या संवसारांत हांव इनवॉल्ड जावन नासलो. आज 3rd स्टेज कॅन्सर, फाल्यां 4th स्टेज जाताय म्हाका कळीत ना, ना लास्ट स्टेजीर येता तेय म्हाका कळीत ना. जाल्यार असलो वेळ आवाज संवसाराच्या लोकां खातीर मागता. पयले ताची खुशी हांवें संवसाराच्या लोकां खातीर मागची. हांव मागता तांच्या खातीर ब्रदर म्हज्या जिवितान हांवें इतलो टायम वगडयला. एटलीस्ट पश्चाताप करून हांव संवसारांत मागता आसा. म्हज्या मोगाचेर ताचे उदार काळीज पळय निमाणे कडेन पवित्र आत्म्यान ताका सुसयलें, पवित्र आत्म्यान सुसयलें. म्हज्या मोगाचेर तो 4th स्टेजीर कॅन्सरार पडलो. जाल्यार देवान थंय जावन ताका राखून व्हेलेस. कित्याक सोद तूं पयले देवाचे रास, तुजे रास न्हय. तुजे रास हे म्हजे रास हे संवसारांत खंयच ना. कितून म्हणचे आमी पावता आमकां कळीत ना. म्हज्या मोगाचेर तुमकां कळीत आसा पर फ्लायट एक्सिडेंट जालें एकच पटी कितलो लोक मेलो. आमकां कळीत आसा की, आमकां कळीत आसा की ना. आमचे दीस वेळ खंय केदाळा आमकां कळीत ना. ताणें चिंतलें जावं फुरो 10 घंटे फ्लायटार बऱ्या रितीन वेतालो कुटुंबा समेत जावं फुरो हांसून खेळून सगळें चिंतलें जावं फुरो. म्हज्या मोगाचेर जाल्यार दीस वेळ घडी आमी मेळना. त्या खातीर म्हज्या मोगाचेर ह्या व्यक्तीर म्हणलें म्हाका बरें उडास आसा. म्हजें सगळें जिवीत हांवें टायमपास केला जायते पटी. आमचे कडेन वेळ आसा, आमचे कडेन वेळ आसा. आमच्या लागीं हातांत कोंती आसा, आमच्या हातांत बायबली आसा, आमच्या हातांत गरजे वताय आसात. कितली गरजे वताय संवसारांत आसा.
काल राती हांव पळयता कितले लोक रडटाले फोन कर, ब्रदर अशें, ब्रदर तशें. एक फोन जालो आनेक फोन, आनेक फोन जालो आनेक फोन, आनेक फोन जालो आनेक फोन. म्हज्या मोगाचें कोणीय कोणा फसयना, कोणीय कोणा लुटला, कोणीय कोणा अन्याय केला. तर आमी त्या देवाची भुरगीं न्ही गी, आज ती आमची भाव भयणी न्ही गी. आज म्हज्या मोगाचें वरान वरां खंय आमी एटॅच जावन बसून आज आमचो टायम वेस्ट करचे बदला एक कोंत कोण तांचे खातीर मागले वयस जाल्यार देव तांच्या घरचे पावून तुजे समस्या पयले सॉल्व करिना गी. एक कोणाकी बुजयले वयस जाल्यार देव पयले तुजे समस्या परिहार करिना गी. आज जावया आमी हेरां ते उदार मनाची आनी उदार काळजाची. देव तुजेर आनी म्हजेरय उदार जातालो. जावया आमी हेरांचेर उदार मनाची, उदार काळजाची. ओन्ली पयशे दिवनच न्ही, जायत्या रितीन आमी ह्या संवसारांत आमचो उपकार आमी करयेत. त्या खातीर म्हणटा की कोलेस्कराच्या पत्रांत 23:3-12 अशें म्हणटा, देवान मिसून काडली तुमी पवित्र आनी ताका मोगाची, देखून कणवळायचे, दयाळायचे, दिनपणाचे, मोवाळायचे आनी सोंसणिकेची काळीज तुमकां आसूंक जाय. म्हाका आनी तुका इकडे वाचया आमी कोलेस्कराच्या पत्रांत 23:3-12 इकडे वाचया. देवान विसून काडलेली तुमी पवित्र आनी ताका मोगाची, देखून कणवळायचे, दयाळायचे, दिनपणाचे, मोवाळायचे आनी सोंसणिकायेचे काळीज म्हाका आनी तुमकां आसूंक जाय. कित्याक म्हणटा म्हणल्यार आज उतार म्हणटा की आमकां भोव अपुरबायन देवान विसून काडलेली तुमी. देवान विसून आमी जण एकल्यांक देवान विसून काडला. त्या खातीर म्हज्या मोगाचें आमी निमाणे घडये आसा म्हणून चिंचे नाका. घेवया हातांत कोंत आनी मागूंक सुरू करया. कश्टा वयर आमी जियेता म्हण चिंचे नाका. ह्या कश्टा मदेंच आमी संवसारांतल्या लोकां खातीर मागूंक सुरू करया. तुज्या कश्ट मध्ये थंय उबे रावतालो. तुजी चिंती नासतना, आज एक समस्या पळय नासतना, तुजे कश्ट पळय नासतना कंटिन्यू तूं मागून आसाय. तुजे समस्ये देव परिहार करतालो, देव परिहार करतालो. त्या खातीर आज जावया आमी उदार मनाची, कणवळायची, काळजाची, दयाळायची आनी मोवाळायची आनी सोंसणिकायेची एक निर्मळ काळीज देव आज आमकां जण एकल्यांक रसून दिवं दी. त्या दाळारी गाडयेर वेता आसतना एक दैवीक असो तेस म्हणा, एक दैवीक असो तेस म्हणा. कोणा खातीर समया पयलो खण हांव मागता. तुमी कोंताची म्हणया लेख करूंक जायना जाल्यार व्हडना अंदाजर म्हणा. समया पयलो खण हांव म्हणटा, आयच्या दिसा सगळ्या संवसारांत कश्टान, दुखान, रडोन आज प्रत्येक काम नासतना वळवळच्या भाव भयणां खातीर. समया दुसरो खण म्हणटा, सगळ्या संवसारांत पिडेन वळवळट्या भाव भयणां खातीर. तिसरो खण म्हणटा, आज त्या झूज, आज झगडी, इराराय, बेसराय, संवसारांत असमाधान, बेसराय त्या लोकां खातीर म्हणटा. चवथो खण आज म्हज्या कुटुंबांतल्या सर सना खातीर म्हणटा. पांचवो खण आज मागता सगळ्या संवसारांतल्या तरणाट्यां खातीर. मागा आमचे मागणे देव आयकता. मॅथ्यू 6:33 सोद पयले देवाचे राज आनी हे सगळे देव तुका प्राप्त करतलो, फावो करतलो. देव विश्वासी आपल्या भुरग्या संचात असलो, सोडच्यात असलो न्हय. ह्या सकाळच्या तुमी अर्घा दिला, आमी मागला जण एकल्यां खातीर देवाचो पवित्र आत्मो आज तुका लीड करून व्हरूं दी. म्हज्या मोगाचें तुज्या कुडीन स्वास आसा पर्यंत थी ह्या सोम्या खातीर जिवंक जाय. म्हज्या कुडीन स्वास आसा पर्यंत ती ह्या सोम्याच्या नदर लावन सोम्या खातीर आमी जिवंक जाय. म्हळ्यार ओन्ली चिजू न्हय. आज माग्या संवसारांतल्या कश्ट जाल्ल्या लोकां खातीर, आज दुखां गळयताल्या लोकां खातीर ह्या सोम्याला मागे सोम्या म्हजी भाव भयणी ती कश्ट ते आसात तांची काकूत का सोम्या, तांचे दाय तेका तुजे कश्ट सोड, तुजी इराराय सोड. वरान वरां म्हज्या मोगाचें परतून म्हणटा, आमी वरान वरां ह्या संवसारांत मोबायलांत एटॅच जावच्या बदला ह्या दिसांनी आमी इल्लोसो टायम काडया आनी संवसारा खातीर मागूंक विसरानासतना मागूंक सुरू करया. आमेन. एक घडी आमचे तोळे धांपया. मोगाळा बापा, आमी तुज्या मोगार उबारता आमचे जिवीत विशेष रितीन आज मागता बापा. आज तुवें सांगला की तुमी पवित्र आनी मोगाची, देखून कणवळायचे, दयाळायचे, दिनपणाचे, मोवाळायचे आनी सोंसणिकायेचे काळीज आसा जे म्हणून
येसू मी आजीसू आज सुशिक्याची काळीज म्हाका रसून दी, दयाळ्याची काळीज म्हाका रसून दी, दिनपणाची काळीज म्हाका रसून दी, हे कणवळायची काळीज म्हाका रसून दी, हे कणवळायची काळीज म्हाका रसून दी, कणवळायची काळीज म्हाका रसून दी, कणवळायची काळीज म्हाका रसून दी. तुझ्या मोगान म्हाका भोर, सगळ्या वायटतान म्हाका निवार. मागता हांव आयुश्यांत आसता, व्हेंटिलेटर आसता, लास्ट स्टेजीर आसता, मरणाची तोंडीर आसता, पिडेन वळवळतल्या, कंगाल जाल्ल्या, खरगात आसल्या, देदोस्पर्सल्या तुझ्या भुरग्यांचे दया दाखय, आशीर्वादित कर. पारगांवांत असं जणकल्या बाबणीची काकूत कर. त्या त्या राष्ट्रांत झूज सगळे असमाधानाचं स्पिरिट आज उपजोन आसा. समाधान त्या सुवाते लाभय सुम्या. जॉन 14:27 आज मागता इराण आणि इस्रायल आणि तसेच इतर राष्ट्रांत काही उसामळ आसा थंय शांती समाधान प्राप्त कर. तुझ्या भुरग्यांची काकूत कर, तुझ्या भुरग्यांक राखून वर, सांबाळून वर, सगळ्या वायटांत हांव तांकां निवार म्हणून तुझ्या लागीं परत मागता. आमेन. म्हज्या मोगाचेनो देव तुमकां आशिर्वादांनी बेसांवांनी कृपेनी भरूं दी. हर एक दिसा आमी मागया सर्गींचे सकत आमच्या जिवितान वळून दी. दैवी स्पिरितान भरच्या खातीर मागया. दीस जावं दी तुमचो आशिर्वाद असो, दीस जावं दी तुमच्या जिवितान बेसांव असो, दीस जावं दी तुमच्या जिवितान कृपे असो, दीस जावं दी देवान राखून वर्सो. आज त्या खातीर ह्या उतरां बळवून जावया आनी मागया संवसारांतल्या लोकां खातीर सदां पयले देवाचे राज. हे सगळे कितें तुका जाय देव तुका फावो करतलो. आमेन. म्हज्या मोगाचेनो प्रत्येक तरान आज 2:45 4 o'clock विशेष आराधना भाग घेया. सकाळच्या मागणे हेरांक धाडा. देवाची उतरां ती बळवून जावं दी. आमेन. पराच्या टेस्टिमनी आमी आयकुया. प्रेज द लॉर्ड. एकली बहीण आपलो पूत प्रिन्स्टन डिसोजाची साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हजो पूत 10th स्टँडर्डांत शिकोवन आशिल्लो आनी ताच्या एग्जामा खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें. तो सोशल सब्जेक्टांत मस्तू पाटी आशिल्लो. त्या वरवीं तो म्हाका एग्जाम कश्ट जाता म्हणून सांगून आशिल्लो. तेन्ना हांवें डिवायन मर्सी पंगडाच्यांनी दिल्लीं देवाची उतरां सदांच हांव म्हज्या पुता सांगाता कळनासतना मागोवन आशिल्लीं. तशेंच पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार 3:15 to 4 वरां पर्यंत वडा बावार्थान हांव आनी म्हजो पूत सांगाता मेळोन आमी भाग घेवन आशिल्ल्या. आनी आतां पवित्र सक्रामेंतांत आशिल्ल्या जेजूच्या सक्तेन आनी तशेंच देवाच्या उतरां मारिफात म्हज्या पुताक डिस्टिंक्शन मार्क्स फावो जाल्यात. येदे व्हडलें आजाप म्हज्या पुताच्या जिवितांत केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजांतावन अर्गां दितां. Psalm chapter 46 verse 7. दळबारांचो सर्वेस्पोर आमचे सोवे आसा, जाकोबाचो देव आमचें कोटे. प्रेज द लॉर्ड. प्रियंका म्हणले बहीण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा आमचें घराचें कन्स्ट्रक्शनचें काम चलोवन आशिल्लें आनी आमचें घर बऱ्या रितीन जावचे खातीर आनी तें बऱ्या रितीन तें काम जावचे खातीर आमी डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार आमी सदांच कळनासतना दीस आनी रात म्हणल्या बरी उसार नाशिल्ल्या. तशेंच पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार सक्रामेंतांत आशिल्ल्या सुवादीक जेजू लागीं आमी कळनासतना मागोवन आशिल्ल्या. आनी आतां देवाच्या दयेन आनी देवाच्या उतरां मारिफात आमचें घर बऱ्या रितीन जालां आनी तें काम बऱ्या रितीन कंप्लीट जाल्ल्या खातीर धन्या देवाक आमी काळजांतावन अर्गां दिता. आयजाया चॅप्टर 65 verse 24. तांणी उलो मारचे आदीं हांव जाप दितलो, ती उलोवन आसतनाच हांव आयकतलो. प्रेज द लॉर्ड. एकली बहीण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा हांव कामाच्या सोदनेर आशिल्लीं. कितले इंटरव्यूज हांवें दिल्यारी म्हाका काम मेळनातलें. त्या वेळार हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घालें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव सदां कळनासतना दीस आनी रात म्हणल्या बरी उसार नाशिल्लीं. तशेंच सदांच पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार 3:15 to 4 वरां पर्यंत वडा बावार्थान हांव मागोवन आशिल्लीं. आनी आतां देवाच्या दयेन म्हाका एका व्हडल्या मल्टीनॅशनल कंपनींत काम फावो जालां. येदें व्हडलें आजाप म्हज्या जिवितांत केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजांतावन अर्गां दितां. Psalm chapter 9 verse 10. तुजें नांव वळखतात तीं तुजेर विश्वास दवरतलीं, कित्याक तुका सोदतेल्यांक तूं सर्वेस्परा सांडून घालिनाय. प्रेज द लॉर्ड.
एकली बहीण आपल्या बहिणीची साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा, म्हज्या बहिणीक काजार जावन 7 वर्सां जाल्यारी भुरग्याचें देणें नातिल्लें आनी ताका एक भुरग्याचें देणें फावो जावचे खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव सदांच कळनासतना व्हडा भावार्थान हांव आनी म्हजे भयण सदां उसार नाशिल्ल्या. तशेंच पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार उंड्या रुपार आशिल्ल्या सुवादीक जेजू लागीं आमी कळनासतना सर्व कुटुंबादारां म्हज्या भयणीच्या जिवितांत एक आजाप घडाशें ताका एक भुरगें फावो कर देवा म्हणून आमी देवाक उलो मारून मागोन आशिल्ल्या. आनी आतां आजाप म्हणल्या बरी 7 वर्सां उपरांत ताका एक भुरगें फावो जालां. येदे व्हडलें आजाप म्हज्या भयणीच्या जिवितांत केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजांतावन अर्गां दितां. Psalm chapter 113 verse 9. Once day स्त्रियेक भुरग्या बाळांची संतोष भरीत आवय करून तिच्या घरांत तिका वस्ती करूंक दिता.